वंदन्तु का सोमिया, वंदन्तु का सोमिया, dis novo udero आईचो म्हाका. तुझ्या मोगाका शेल्लो, तुझ्या दयेक लाल्लेलो ओत्मो मोसो. येवन पावलो आसया तुझ्या मंदिरात, येवन पावलो आसया तुझ्या मंदिरात. वंदन्तु का सोम्या. आयज आमी मागणें करुया जॉन फुर्टाडो हाच्या ओतम्या पासत, तेचपरी तोमासिना de Sousa हाच्या ओतम्या पासत, तेचपरी आर्गां दिवया देवीक काकुतीच्या जेजूचे देवाचे काकुती खातीर आर्गां दिवया. आनी तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंटरसांवा पासत आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर. सोड पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. काकूतकारा बापा, भोव बऱ्या देवा, दोंडवण प्रार्थोन आनी दान आमच्या पातकांक पोळादी कोकोत म्हूण तुवें दाखयलाय आनी पातकी म्हूण खालतिकायेन ओळखतां. पातकाच्या बाराखाल आमी चिड्डोडटां म्हूण पळय आनी दोयेन आमकां उबार. आमच्या सोम्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगळें उलयलो. ताणें म्हळें, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव, हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडली. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवन नाकात वो मोलबार वो सोकला प्रितुमेचेर वो प्रितुमे पोंदऱ्यान उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुर्ती करूं नाकात आनी तांचे मुखार साश्टांगी पडून तांकां बसूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पर प्रेमाशेचो देव आनी म्हजो दुयेस करतेल्या संबंदी बापायच्या गुन्यांवांक फावो त्या भुरग्यांक नातवांक आनी पंटुवांक खास्त लायता. पूण म्हजो मोग करतेल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटेल्यांक माप नासलोली काकूत दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव साबुसुबें घेवं नाकात. कित्याक आपलें नांव साबुसुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पर देव खास लायन आसतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटून सांबाळात. तो दीस तुमी कास घेयात आनी वावर करात. पूण सातवो दीस सर्वेस्परा
तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुतादोवांनी, तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोरणींनी व तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत विराट घेतल्या विदेशांनी कारण दिसां भितर सर्वेस्परान रचलो सर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलेंय. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. ह्याच खातीर सर्वेस्परान संवसाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसांत लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, परद्वार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लुटीक गोवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घराची आशा दवरूं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या बायलेची व ताच्या चाकराची व चाकोरणीची व ताच्या बैलाची व ताच्या गाडवाची व खंयच्याच ताचे वस्तूची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब: सोमिया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. आनी एक पावट: सोमिया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची समोर सोड बरी, जिविताची घोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्याची जाणवाय. जबाब: सोमिया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष, सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजवाड, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब: सोमिया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. भाग्यवान पावलोन कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वाचप. भाव भयणीनो, जुदेव लोक खुन्ना मागता आनी ग्रेक लोक जाणवाय सोदता. पूण आमी परकोट्टांव तो खुर्सार खिल्लायलो क्रिस्त हो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रेकांक पिशेपण. पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां, जुदेवांक तशें ग्रेकांक, तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता त्या मनशाचे जाणवाये परस अदीक शाणें. जें कितें देवाची ओस्कोताय दिसता त्या मनशाच्या बळा परस अदीक बळिश्ट. देवाचें उतर हें. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसलेम गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयांची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळयां बैल्यां सयत देव मंदिरांत ते धांवडायले. सावकारांचे दुडू ओतले आनी तांचे मांड उमथिले. पारवे विकतेल्यांक ताणें म्हळें, हें सगळें हांगासरलें काळात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाका. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसांत तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हळें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुन्ना तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां परतिपाल केलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हळें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तूं तें नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपले कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण
ताच्या शिसांक उगडास आयलो आनी जेजून उलयलेल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. पास्काचे परबेक तो जेरुसलेमांत आसतना तांणी केल्ल्यो खुन्नां पळोवन पुस्कळ लोकांनी ताचेर विस्वास दवरलो. पूण जेजू जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर ठेवलो ना, कित्याक तो सगळ्या मनशांक वळखतालो आनी मनशा विशीं कोणाची साक्षी ताका गरज नासली. मनशाच्या मनांत कितें चलता तें ताका ठावें आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे पयले वाचप आमकां सांगता देवाचें मानामेंत. देवा भायर आनी देव आमकां आसचे न्हय. आनी देव म्हळ्यार कितें? थोड्या जाणांक गिरेस्तकाय जावन आसा देव, पदवी जावन आसा देव, थोडे मनीस जावन आसा देव. हें आमी करूंक फावना. आमचो एकलोच देव आसा, ताकाच आमी नमस्कार करूंक जाय, ताकाच पयलो जागो दिवंक जाय. त्या पयल्या वाचपान आमी वाचता की आवय बापूयांक आमी मान दिवंक जाय. आवय बापूयांक म्हणजे वडिलांक मान दिवंक जाय. आमी परद्वार करूंक फावना, म्हणजे थीरपणान विस्वाशीपणान आमी एकामेका सोबें चलोवंक जाय. उदीक करून गो बायलांनी लोटीक गोवाय दिवं नाका, म्हणजे आमी स्वतान चलोवंक जाय. आशा दवरूं नाका. देवान दिलां तें आमकां मेळ्ळां तें आमी घेवन दादोशी आसूंक जाय. हें सगळें आमकां देवाचें मानामेंत पयल्या वाचपान आमी वाचता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सा पौल म्हणटा कोरिंथकारांक बरयलेले चिटीन, क्रिस्त देवाची शक्ती आनी जाणवाय. क्रिस्त जाणवाय देखून तो सांगता तें आमी आयकूंक जाय आनी करूंक जाय. तो शक्ती देखून ताचेर आमी पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता कसो जेजू सगळ्या वेपार करतल्यांक, बिजनेस करतल्यांक धांवडायता आनी म्हणटा बापाचें घर वेपाराचें घर करिनाकात. एकाच उतरान आमी बापाक पयलो जागो दिवंक जाय. मागणें चीत दिवन आमच्या बापाक करूंक जाय. आमचें मन आमच्या वेपारान ओ हेर कित्यान आमी देवा मुखार आसतना आमचें मन हांगा थंय आसूंक फावना. आमचें पूर्ण मन आमी मनान देवाक मागणें करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा आयज मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो. पोंचपिलाचा काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवन, पण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची कूड देवाचें मंदीर म्हूण मानून घेवंक आमकां सगल्यांक देवाची जाणवाय आनी आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी
जेजूची देख घेवन बापाच्या घरान पवित्राय सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागोया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर करतना कुडीचो वेपार धंदो जो चालू आसा ताचेर निशेध मारूंक तांकां बापाचें बळ मागोया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आपल्या दिसा दीस पोट्ट्या जिवितान आपले कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागोया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. कितलीं आमची भाव भयणां ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून भियेलोलीं आसात. असल्या मनाच्या भाव भयणाचो जेजूचेर बावाट वाडोवन आनी ताचेरूच पातयेवन जियोंक तांकां बापाचें बळ मागोया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमची खासगी मागणी आतां करुया. भोव मोगाळ बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती आमकां तूं फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तोसा तोलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय सोय, सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. ताकवालेन दिला मनशा वावरान केला, तोसा तोलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय सोय, सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे कोवीड सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा भोव पवित्र देवा, तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्या काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बरोबर आमकांच तुजें जिवें पवित्र मंदीर कर आनी सगळें आमचें जिवीत नितोल मोगान काळजाची भक्ती जावं दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा,
सतकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें, तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण मोहिमा दिवंक ताचें काळीज सोलतालें. देखून ताणें तुका व्हडे खुशेन आपल्या मरणाचें आनी पुनर्जिवनपणाचें संपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशी भेटयलेली आमची आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यान एक कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातोर म्हूण ओळखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरलात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान दारुनी मेळी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबताचो गोड पोर गोडुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन सारा, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां जॉन, तोमासिना हांची काकूट कर. तांकां संवसारांतली तुवें आपोवन वेळी जशीं पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पती सांगाता, भाग्यवन दंडुता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेवणाचे वेळी जेजून उंटो मोडलो, ताच्याच त्या मासांक तो बोदोल्लो. कालसिंतलो दाकारोस रोगत जायसो केलोय, उपरांतची सांग पियोंक दिलोय. ये जेजू मोगाळा, ये जेजू दोयाळा, ये कुरपी सागोरा, दोनया बागी वंता. ये जेजू मोगाळा, ये जेजू दोयाळा, ये कुरपी सागोरा, दोनया बागी
भाग्यवंता सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडयेन पडलेल्यां खातीर आमचें मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पोसतल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान जेजूचे कुडीन आनी रोगतान दादोशी केलें. ह्या व्हडा उपकारा पासत आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणान जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान ओदीक भरलेले सांदे आमकां कोर आनी हे परी न्हयच ह्या फातराच्या मंदिरांत पूण आमचे आख्खे जिणयेन तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगल्या संवसारान आमी वेता बरी खबर परगट करता. देव आमचेशी सदांच आसा ताचें बेसांव आमचेर आसा. देवान आमचो चड मोग केलो आमचे पासत खुर्सार मेलो. आमकां ताणें सोडवून दिली देखून आमी एकदम खोशी. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचों. आमेन.